अधिक मोगाचें न्हू मरियमेच्या कथावीन काळजाक समर्पिल्लो हो दीस सनवराचो दीस आमी सांतीसीम त्रिंदादीक समर्पण दिवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हांव तुका चड स्तुती कीर्त आनी महिमा दिवन उंच उबारतलो म्हणटा सर्वेस्पर देव. द्वितीनिया बुकांत 20 आनी 6 अध्यायांत 19व्या बडीर Book of Deuteronomy chapter 26 verse 19. The Lord says, I shall uplift you with more glory. तर बोपय सक्रामेंतान मोगाचें न्हू जेजूक आमी स्वागत करया. ताज्या हाजरपणांत आमचो वेळ करसून ताका अर्घ आनी होगळाप आनी महिमा दिता आसतना मोगाचें न्हू तसो आमकां चड आनी चड उंच उबारतलो. तर गावया तें गीत वय व्हडा भक्तीपणान दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. आमच्या खाताराच्या बुकान A5 पान नंबर 22. दुर्लभ जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. आमचे संगीत दीस रात रावता आमकां सांभाळ चलयता. ताचे पगार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवीक मोगाचो. ताचे पगार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवीक मोगाचो. काकुताची केदी मोती मोती सोदर्यो तो वेची आत्म्यांक पोटलून धरता आपल्याच रक्तान नाणयता. बापाक दिता तांकां वचून कुरपेशेल्यान नेटयता. आपलेंच रक्त मांस तांकां खावून तांचे थंय तो एक जाता. बापाक दिता तांकां वचून कुरपेशेल्यान नेटयता. आपलेंच रक्त मांस तांकां खावून तांचे थंय तो एक जाता. पळय मोगाचें न्हू आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचो भोव मोगाळ इश्ट तो आमचो दुलोब जेजू भोव पळय सक्रामेंतान म्हाका तुका सदांच राखता. मात न्ही ताज्या हाजरपणांत आमी वेळ करशी आसतना मोगाचें न्हू आमकां तो चड स्तुती मान आनी महिमा दिवन आमकां उंच उबारता. एक भयण हांगासर येवन साक्ष दिता. तरणाटी चली ती शिकप जाल्ले मात्र पूण ड्रग्सांक ती वळख जाली, पियोण्याक ती वळख जाली, जायत्या वायट सवयांक वळख जाली. आनी त्या वेळार ताची आवय आनी बापूय दैवी कोलो रेत्री मंदिराच्या आराधन आनी मिसाचें बलिदान सदांच सकाळीं ऑनलायन पळयतात. आनी ती पळयत आसतना ताकाय बगलें हांवें पळयचें म्हण. आनी ते म्हणटा जेजून ताका आपयलें ये म्हजे सरशी म्हण जेजून आपयल्या बरी बगलें त्या टीव्हीच्या स्क्रिनांत तेंय फाटल्यान बसलें आनी दुखां घळोवन तें मागोंक लागलें. जेजून ताका आरावन धरलेलो पटलोवन धरलेलो अनुभव ताका जालो आनी सदां न्हीत ताणें आराधन आनी मिसाचें बलिदान ऑनलायन पळोवन तांचो वांटो घेवंक ताणें सुरू केलो. as she participated in the adoration more and more, her desire for drugs and alcohol and all other vices slowly dried up. सर वायटाची खोटेपणाची तान आनी भूक ताची थावन ती सुकोवन गेली. आनी आतां ते सदांय पळयता आनी ते म्हणटा विशेश शांती समाधान आनी संतोष ताका फावो जाता. ह्या दिसांनी एक भयण सिंगापूर तावन आयली. ती आनी तिचो पती सदांय आराधन आनी मिसाचें बलिदान ऑनलायन पळयतात. ते म्हणटा अशें ऑनलायन त्या आराधनांत वांटो घेतल्या वेळार देवाचें उतर तांकां चड आनी चड
शक्तीन भरता, शांतीन भरता, समाधानान भरता. घोव बायलांक एकामेका बोगसूंक करपा जाता. नाजाल्यार ती कितें आळे झगडटली म्हणटा ती झगडटली, ती निराश जातली. भुरगीं चांगली आयकनातल्या वेळार आतां तांणी सांगाता म्हणून आराधना वेळार तांच्या भुरग्यांक बापूय सक्रामेंतल्या जेजूक समर्पण दिवचें. ताचे उपरांत तांच्या भुरग्यांक ती जायती बदलावण आयल्या. चड वेळ नाजाल्यार इल्लो वेळ तरी ती ऑनलायन आसल्या त्या आराधनांत वांटो घेता. तांकां कोंकणी भास येना जाल्यार त्या भुरग्यांनी पळोवन आतां सोकास कोंकणी भाशेन ती माय भाशेन ती तांकां जायते वय जायती जाणवाय आयल्या. कोंकणी भाशेन ती तांणी उलोवंक सुरू केलां. देखून ती म्हणटात कुटुंबांत आशिर्वादा वयर आशिर्वाद आयला. एकलो भाव ताचे बिझनेस करता पूण सदांय सकाळीं तो दैवीक उलो रेते मंदिराच्या आराधनांत वांटो घेता. आनी तो म्हणटा आराधनांत वांटो घेतल्या उपरांत ताचे बिझनेस वाडलां, ताका गिरायकी चडल्यात आनी ताचें रीण फारीक करून देवान फाव केलां. सांगातच ताका जायते वायट संगती ताका दोस्तल्यो, जायते अडकळी आसल्यो, जायते वनवण्यो ओडण्यो ताळण्यो आसल्यो. त्या सर्वांचेर जैत व्हरून ताका फाव जाला. आनी एकलो तरणाटो म्हणटा तो शेता भाटांत काम करता. तांच्या शेता भाटांत तांच्या कितें वनस्पतीक तांच्या माडाक या माडयेक या तेंचे कितें तरकारी करतात ते कृशी करतात. तांचो जायती कीड लागली. जेन्ना आराधन करता आसतना सोमिया जेजूक ताणें म्हळें सोमिया जेजू तुजी गूण करची सकत म्हज्या तोटांत म्हज्या भागींत म्हज्या एस्टेटांत धाड. थंयसर कसली कीड लागल्या, या कसलें म्हजें बेळें नस जाता. वय म्हाका सारकें बेळें जायना. जेजू तुंच म्हज्या एस्टेटीचेर म्हज्या त्या कृशेचेर आशिर्वाद घाल म्हणटना देवाचें आशिर्वाद ताच्या कृशेचेर बेळ्याचेर वळोन आयलें. हेरा वर्सांचें की चड ताका बेळें जालें. हेरा वर्सांचें की चड लाभ मुनाफो जालो. सांगात आस थोड्या दुर्बळ्या कृशिकाच्या कामागारांक कामेल्यांक सडीत सांबाळ दिवंक सडीत पयशे दिवन तांच्या गरजान फावोवंक की ताका साध्य जालें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्गां बापाक, होगळाप जेजूक, जय जय पवित्र आत्म्याक. इसाया प्रवादी मारिफात मोगाचें न्हू देव म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता. 40:3 दुसरी वळ. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सांगाता आसतलो. न्हंयंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवचे नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तो लासून वचच्यो नात. उज्याच्यो जुबो तुजें भस्म करच्यो नात, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वचनाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव. वय सोमिया जेजू तूं म्हजो देव म्हज्या सांगाता आसाय. हांव उदकांतल्यान गेल्यार तूं म्हज्या सांगाता आसाय. हांव न्हंयंतल्यान गेल्यार त्यो म्हाका बुडोवंक सकनात. हांव उज्यांतल्यान चल्ल्यार हांव लासून वेसना. उज्याच्यो जिबो म्हजे भस्म करचे नात, कित्याक तूं म्हजो देव. तूं म्हजें कोटें, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजें निवास स्थान. तूंच म्हजें धैर्य, तूं म्हजें बळ, तूं म्हजो आदार, तूं म्हजो भोव मोगाळ इश्ट. मोगाचें न्हू आमी मागया सोबार जण न्हंयंतल्यान उदकांतल्यान गेल्ल्या बरी. तांच्या जिवितांत जायते कश्ट आसात. सोमिया जेजू तांचेर आशिर्वाद घाल. निराश जायनाशें, देदेस्पर जायनासतना जिविताचे कश्ट संकश्ट दगदोणी या नश्ट रीण म्हळ्यार त्या न्हंयंतल्यान पाशार जाता आसतना तांणी बुडोवन वचो. ह्या दिसांनी जायते भुरगीं गव्याची परिक्षा बरयतात, PUCची परिक्षा बरयतात. तांकां ती परिक्षा म्हणल्यार त्या न्हंयंतल्यान उदकांतल्यान पाशार जायचे. थोडी भियेतात, खावजेतात. दे गेट इन टू एंग्जायटी डिसऑर्डर. भियान खांपोवन तांचे हात पांय कामतात, तांचे हात कामेतात, पांय कामेतात. आनी थोड्यांक तकली पडापड सुरू जाता, थोड्यांक ताप येता, शेड येता, आनी थोड्यांक जिरवणेचे समस्या सुरू जातात. हात पांय कामतात, बरोवंकूच जायना. आनी थोड्यांक एग्जामांत ते क्वेश्चन पेपर पळयतच ब्लँक आवट जातात. कांयच दिसना तांकां. तांच्या सांगातान तांचे आवय बापूय निराश जातात, देदेस्पर जातात. वय सोमिया जेजू तसल्या खातीर आमी विशेश तरान मागता. परिक्षा बरोवच्या भुरग्यांच्या आवय बापाय, भाव भयणी, आब व्हडली माय कुटुंबाची आसा तांच्या बसत न्हंयंतल्यान पाशार जातना जेजू तांच्या सांगाता राव आनी तांकां धैर्य दी. परिक्षा बरोवच्या भुरग्यांक हर एका ल्हान भुरग्यांक, व्हड भुरग्यांक, हर एका विद्यार्थींक ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन, PhD जे कितें शिकून आसात तांच्या सांगाता राव सोमिया जेजू. कोणाक पासपोर्ट जायचे, विजा जायचे म्हण ते इंटरव्यू वतात तांच्या सांगाता तो राव सोमिया जेजू. कामाची इंटरव्यू हाडूंक वतात तांच्या सांगाता तो राव सोमिया जेजू. आनी परगांवांत आसा तांकां थंयसर परमनंट रेसिडेन्स जायचे, परमनंट विजा जायचे, थंयसर तांकां बरो फुडार जायचे. थंयसर तांच्या सांगाताय सोमिया जेजू राव. थोडीं जाणां जैलांत आसात, बंदडेंत आसात, कोर्ट केस चलोन आसा तांच्या जिवितांत.
तांच्या सांगता राव सुमिया जेसू जेसू आमकां धैर्य दी, तूं आमच्या सांगता आसाय म्हणून. तुज्या आमोलेक रक्तान तूं आमकां धुवन नितळ करताय, तुज्या आमोलेक रक्तान तूं आमकां सोडवण दिताय. देखून व्हडा भावार्थान आनी पात्यान आमी गायता. येसू रक्तದಲ್ಲಿ ना मिंदिरवे ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. जेसूच्या आमोलेक रक्तान हांव शुद्ध परिशुद्ध जाला, म्हाका कसलीच भिरांत ना, म्हाका खंय गेल्यार जैतच जैत म्हण आमी हें कन्नड गीत आमी गावया. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಳು ಎನಗಿಲ್ಲ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಳು ಎನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಳು ಎನಗಿಲ್ಲ. ಕ್ರಿಸ್ತೇಸು ಬಲಿಯಾದರು, ಮರಣವ ಗೆದ್ದಿಹರು. ನಮಗಾಗಿ ಕ್ರಿಸ್ತೇಸು ಬಲಿಯಾದರು, ಮರಣವ ಗೆದ್ದಿಹರು. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ. जेसूच्या रक्तान हांव नाला, देखून म्हाका कसलीच भिरांत ना, म्हाका कसलीच कावजेणी ना, म्हाका कसलेंच आपद येना. जेसू म्हाका राखता, जेसू म्हाका सांबाळटा, जेसू म्हजो हात धन चलयता. ह्या भावार्थान म्हाका जेन्ना भोव पयस हांवें ताचे दीस घाल्या, ताच्या मुखामळ तुका दिसोन दी, ताच्या मुखामळच्या परजळान तुजें मुखामळी परजळ जावन दी. तुज्या शिकपान तो तुका यशस्वी दिता, तुज्या बिझनेसान तो तुका जैत लाभयता, तुजी देणी उर्जीत करच्यान, तुजे हर एक येवजण योजना पंथा पावोवच्यान, तुज्या कुटुंबा जिवितान वय तूं एक सैरीक सतना बरी सैरीक तुका मेळो, तूं काम वावर सत आसतना बऱ्यांतले बरें जॉब तुका मेळो, वय कामाच्या जाग्यार तुका प्रमोशन मेळो, आनी चड आर्थीक वाडावळ आनी समृद्धी सोडूंक, तुज्या जिवितांत वायट सवय संपूर्ण तरान सोडूंक, वायटाक पाड करूंक, देवसराक धांवडोवंक समी जेजू ताच्या मुखामळाचो परजळ तुजेर परजळ अशें करता. कितेंय सोडून आसल्यार बोगसूंक राजी जावंक, घोवा बायलांनी राजी जावंक, भुरग्यांनी आवय बापायनी राजी जावंक, भाव भयणी जाग्या खातीर आस्ती खातीर झगडटा जाल्यार ते राग झगडे आनी आबुस्वार्थ सगळो पयस दवन भाव भयणींनी माया मोगान एकवटान जेवंक, एकवटान आस्त बदीक बरेंकन वांटे करून घेवंक. घरांत प्रायवंत आसात, पिडेस्त आसात, भुरगीं परतून परतून पिडेस्त जाल्ल्या वेळार निराशेन आसना, देदस्पर्जन आसना, प्रायवंतांक या भुरग्यांक आश्रमांत यात, खंय आनी खंय दवरनासतना तांची जतन घेवंक, जिवितांत अखेर पर्यंत विश्वासी रावंक, भावार्थान विश्वासी रावंक. ह्या करेत्माच्या काळार आमी हातीन धरला ते दृढ निर्धार, मागणें करूंक, प्रार्थीत करूंक, उपास करूंक, थंयसर पवित्र वाचप वाचूंक आनी तशेंच दान करूंक, कश्ट जाल्यांक पावोवंक, ह्या निर्धारान थीर रावंक स्वामी आमकां धैर्य दिता. ताच्या आमोलीक रक्तांत उलो मारया, देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवया. ಪಾಪವ ಶಾಪವ ತಾನೊತ್ತು ಬಂಧನದಿ ಬಿಡಿಸುವನು, ಪಾಪವ ಶಾಪವ ತಾನೊತ್ತು ಬಂಧನದಿ ಬಿಡಿಸುವನು, ಕಷ್ಟವ ನಷ್ಟವ ನೀಗುತ್ತಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವನು, ಕಷ್ಟವ ನಷ್ಟವ ನೀಗುತ್ತಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವನು. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾ ಮಿಂದಿರುವೆ,
ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ಎನಗಿಲ್ಲ. तुका जेजू हो गुलाब जेजू, तुझ्या आमोल एक रक्तान म्हाका नाडय, तुझ्या आमोल एक रक्तान म्हाका तेलाय, तुझ्या आमोल एक रक्तान म्हाका सुरक्षीत कर, तुझ्या आमोल एक रक्तान म्हाका जैत लाभय, तुझ्या आमोल एक रक्तान म्हाका यशस्वी लाभय, तुझ्या आमोल एक रक्तान म्हाका प्रगती लाभय, तुझ्या आमोल एक रक्तान जे कितें म्हाका गरजेचें सगळें म्हाका वदाक सोद, तुझ्या आमोल एक रक्तान सर वायट सवयांचेर जैत लाभय, तुझ्या आमोल एक रक्तान देवसरा सैतानाक आड रावो, म्हजे तहान हर एक अशुद्ध आत्म्या पयस जावंक म्हाका कृपा दी, बोळ दी, सकत दी. जेजू तुझे थंय महिमेचे जिवीत म्हाका पळोव. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका न्हू सर्वेस्पर देव म्हाका तुका बसयता. आयच्या पयल्या वचपांत द्वितीनियम बूक अध्याय 20:6 वळ 19. तेन्ना सर्वेस्पर देव तुका आपल्या रचलेल्या सर्व वांपरास चड स्तुती, चड कीर्ती आनी चड महिमा दिवन तुका उंच वयर उबारतलो आनी तुका एक पवित्र पर्जा करतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका न्हू ह्या दिसांनी दैवीक रेती मंदिरा तर्फेन जायत्यो रेतीर जावन आसा. ह्या दिसांनी येदोळस रेतीर जाली. थंयसर आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च सीवुड्स नेरूल बॉम्बे हांगासर रेतेर आसतना शनिवारा आनी आयतारा व्हडा संख्यान लोक आसलो. म्हाका त्या फिरगजीचो मातनी भोंवतणीच्या साहित्य फिरगजीचो पयस तावन मेरा रोड नाला सोपारा तावन सयत लोक तशेंच सबार विविध फिरगजी तावनी लोक आयलो आनी त्या लोकांक विशेष दैवीक अनुभव जालो. एकल्यान तरी म्हाका म्हळें फादर थंयसर रेतीर वेळा म्हाका सर्गुक्त जालो अनुभव जालो. आनी एकल्यान म्हळें फादर म्हाका इतली शांती समाधान स्वस्थकाय म्हाका बगली गी आनी हांवें सदांच सोम्या ते रावासे म्हण म्हाका बगलें. नाजाल्यार हांव रेतीरीक वचना. पयले फावटी हांव आयली. म्हाका शांती मेळ्ळी, समाधान मेळ्ळी. कामाच्या जाग्यार जायते थंयसर राजकीय या पॉलिटिक्स आसा. म्हाका जायते कश्ट आसले, निराश जाल्ली. पूण म्हाका सोम्या जिजून एक नवें धैर्य बळ दिलें. कामाच्या जाग्यार सगळ्यां बगसून सगळ्यां खातीर मागोवन जियो. पळय म्हाका न्हू सोम्याच्या हजारपणांत आमी आसता आसतना सोमी जेजू हेरां सर्व वांपरास चड कीर्ती मान आनी महिमा आमकां हर एकल्याक फोव करतलो. देखून त्या सीवुड्स आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्चेचो विकार आसा मनात एक बाब सुनील तशेंच इतर ह्या सकांक त्या फिरगेच्या सर लोकांक म्हाका न्हू आमी देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवया, देवाक समर्पण दिया. थंयसर देव चड आनी चड आशिर्वादां बेसांव घालून दी. त्या फिरगजीन भावार्थ जिवाळ जावं दी आनी व्हडा उमेदीन हर एकलो भावार्थान जियोन दी, माया मोगान जियोन दी. तांचे वैयक्तीक जिवीत कुटुंबा जिवीत आनी देवाक मानता सारकी ती जियोन दी. सांगात सर्वेस्पर देव तांच्या जॉबाचेर, एम्प्लॉयमेंटाचेर, तांणी करच्या त्या बिझनेसाचेर, तांणी करच्या हर चटवटिकेचेर, ल्हान भुरग्यांचेर, तांच्या शिकपाचेर, तरणाट्याच्या शिकपाचेर देव भरपूर आशिर्वाद घालून दी. जे भुरगे काम सोदता बरें काम तांकां मेळोवन दी. एक सैरीक सोदतना बरी सैरीक तांकां जावं दी. भुरग्यांचे देणे आशेतना काजारी जिवितान भुरग्यांचे देणे मेळोवन दी. गोबायला माया मोगान एकवटान आदर्शदारान जियोन तांकां फाव जावं दी. तशेंच म्हाका ताच्या उपरांत थंयसर रेतीर जाली. ह्या दिसांनी 4 दीस जावन सेंट सेबॅस्टियन चर्च पेर्मनूर तोक्कोट्टू मंगळूर त्या फिरगेच्या विकारां बसत आमी मागया. म्हणात एक बाब सिप्रियन पिंटो आनी तशेंच थंयच्या सर याजका बसत धर्मिका बसत त्या फिरगेच्या सर लोकांक पळय सक्रामेंतल्या जेजूक आमी समर्पण दिया. सोम्या जेजू त्या फिरगेचेर आशिर्वाद घाल. सान सेबॅस्टियन व्हडा उमेदीन ताचो भावार्थ जियेलो, व्हडा वैभवान ताणें सुवार्ता प्रगट केली आनी सुवार्ते खातीर आपलो जिवूच दिलो, मारतीर मेलो. तशें त्या फिरगेचकारांक थंय भावार्थ जिवाळ जावं दी. आपलो भावार्थ जियोंक तांकां एक वर्ती एक उमेद उर्बा मेळोवन दी आनी एक आदर्श फिरगस ती जावं दी. तशें सोम्या जेजू ह्या दिसांनी दैवीक रेतीर मंदिराद्वारे रेतीर जावन आसा. पवित्र आत्म्याची फिरगस होली स्पिरीट चर्च सांपेगे मूडबिद्री थंयसरी 4 दिसांची रेतीर जावची आसा. त्या विगारांक मनात एक बाब विन्सेंट डिसोजा आनी तशेंच त्या फिरगसच्या सर धार्मिकांक ह्या संघांक त्या फिरगसच्या लोकांक सोम्या जेजू तुका आमी समर्पण दिता. पवित्र आत्म्यात अभिषेक्त जावन पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी आनी पवित्र आत्म्याच्या फळांनी भरून पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शन घाल त्या लोकांनी विशेष तरान जी अशें कर. तशें तुवें पवित्र पुस्तकांत आमकां सांगलां तुमी म्हजी खाशा परजा जातल्यात. यू विल बी माय सेगुल्ला खाशा परजा. होय सोम्या जेजू हर एकल्यानी तुका मोगाची मोलादीक जायशी कर आनी तुकाय आमी आमच्या मोगाची मोलादीक सेगुल्ला जावन आमच्या जिवितान घेवन तुजें तें संपूर्ण तरेन एकवटान जी अशें कर. फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 11 दिसा 20 आनी 8 तारखेर शनिवारा आज संजेर आनी फाल्यां सगळो दीस सेंट एंटनीज चर्च
थंयसर मोडी गेले थंयसर रेतेर आसतली समिया जेजू तेंच्या विगारांकी म्हणा ते बाब सुनील आनी त्या सर ह्या साकांक तेंच्या फिरगसकारांक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता थंय जावची ती रेतेर फळां दीक जावन दी आनी बळां दीक जावन दी त्या लोकांक ते सांत आंतोनी तसलो विशेष भावार्थ बात्य आनी विस्वास वाडोवन दी आनी सोडोवन दी त्या फिरगजीन दवरतो माया मोग आनी एकवट आसून दी कितेंय मानस्ताप आसले एकामेका बोगसून दी हर एक तरांचे अशुद्ध आत्मे वायटाची खोटेपणाची सगत त्या फिरगजकारांत तावन त्या फिरगजी तावन भायर सरोन दी सांत आंतोनी थंय चड आनी चड देवाक मानवचे तशें वय आदर्शधारान महिमेन तांचो भावार्थ जियोंक तांकां फोव जावन दी समिया जेजू आशिर्वाद घाल सगळ्यां खातीर आमी मागता समिया जेजू आनी विशेश जावन आमच्या दैवीक ललित मंदिरांत संगीत वाचन केळोन हांगासर गायन करचो आमचो भाव क्लिफवर्ड डिसोजा साहित्य तरान अस्वस्थ आसा पिडेन तो कश्टता ताणें संपूर्ण तरान बरें जावच्या खातीर मागता संपूर्ण बऱ्या भलायकेन परतून ताचें मेसांव संगीत वाचन केळचें गायन करचें आनी लोकांक वय मागणें करूंक कुमो करचें हें ताचें मिसांव करून ताका आनीक चड आनी चड आशिर्वाद घाल एका भयणीचेर आशिर्वाद घाल त्या ग्रेठा म्हणल्या भयणीचेर कश्टांत आसा ह्या पिडेंत आसा समस्यांत आसा मागो उलो दिला तुमी हाजेचो आशिर्वाद घाल ह्या भावाचेर पास्कलाचेर सिसिलिया म्हणली भयण सबार दिसान हांव न्हिदले लागीं आसा ती आस्पत्रेंत आसली आतां घरा येयल्या जाल्यार ती चलोंक सकाना ती संपूर्ण तरान चला शिंगर तिच्या पतीचेर आशिर्वाद घाल विन्सेंटाचेर आशिर्वाद घाल ऑल्विनाचेर कविताचेर आरानाचेर जोशवाचेर नेतनाचेर नवमीचेर बेसांव घाल सुजानाचेर वेल्फीचेर शाइलाचेर लिगोरेचेर मॅक्सिमाचेर सीमाचेर श्वेताचेर साविताचेर प्रज्योत प्रवीण लिडिया लिडवीन प्रेसिल्ला जे कोण मागोवंक आशेतात तांच्या समेस्तांचेर सिसिलिया पिरेराचेर रिटाचेर समिया जेजू सगळ्यांचेर आशिर्वाद आमी मागता आयच्या वांजेलान समिया जेजू तूं आमकां म्हणटाय जसो तुमचो सर्गेचो बाप संपूर्ण की तुमी जायचे संपूर्ण आनी सांगात तूं आमकां सांगताय तुमी आयकलां पयल्या असो तुमी मोग करा तुज्या दुस्मानाचो तुमी द्वेश करा पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आमच्या जिवितांत समिया जेजू दुस्मानाचो मोग वय नेन्स आमच्या पयल्या असो म्हणजे आमच्याच कुटुंबादारांचो आमच्याच इश्टा इश्टिणेचो नेन्स आमच्याच धर्माच्या लोकांचो आमच्या समर्थीच्या लोकांचो सोर समर्थीच्या लोकांक सांगता माया मोगान एकवटान जिवंक सोर देशाच्या लोकांचो आमच्याच देशांनी हेरा देशाच्या लोकांचो मोग कर माया मोगान जिवंक समिया जेजू सगळ्या मनशां कोळा फाव कर युक्रेन आनी रशिया मदले झूज रावय समिया जेजू तांणी एकामेकाचो मोग करूं रशियाच्या लोकांनी युक्रेनाचो द्वेश करिनाशे युक्रेनाच्या लोकांनी रशियाचो द्वेश करिनाशे भारत आनी पाकिस्तान एकामेकाचो द्वेश करनासतना माया मोगान एकवटान आमी जियेशंकर पॅलेस्तीन आनी इस्रायल आनी शांती समाधानान जियेशंकर अमेरिका आनी इराण आनी सर देशाच्यांनी कोरिया ह्या इतर चायना देशाच्यांनी माया मोगान जियेशें समिया जेजू आमची दया कर काकूत कर म्हण आमी मागता काकूत कर आमची समिया जेजू काकूत कर म्हणून आमी मोगाचें नांव आमी गायन करया काकूत कर आमची आब्बा बापा काकूत कर आमची काकूत कर आमची आब्बा बापा काकूत कर आमची मोगाचें येवच्या हप्त्यांत नारावी सांत आंतोनीच्या फिरगजीन मार्चाच्या 6 तारखेतावन 8 तारखे पर्यंत ती रेतेर आसा म्हणजे शुक्रार शनवार आनी आयतारा रेतेर आसा ती रेतेर चड आनी चड फळां दीक जावच्या खातीर बळां दीक जावच्या खातीर नारावी फिरगजीच्या सर लोकां खातीर आनी विकारां खातीर त्या फिरगजीच्या धार्मिकां पासत सर ह्या साका पासून त्या गांवचो लोक गांवांत परगांवांत खंयसर आसल्या तांच्या खातीर आमी मागया आनी सांगाता म्हणून फिरगजकारांनी हरी एकल्यांनी केतले वावर आसल्यार केतले तांची जबाबदारी आसल्यार फिरगज कुटुंबा खातीर आमी मागा जाय म्हणल्यार व्हडा उमेदीन सांगाता म्हणून समिया जेजू इगर्जींत येवन त्या रेतीरेंत वांटो घेवंक नारावी फिरगजकारां पासून मागता सांत आंतोनीची फिरगज नारावी ताच्या सर गरजां पासून आमी भावार्थान पातयेन आनी मागता काकूत कर दया कर म्हणून आमी मागता मार्चाच्या 7 तारखेतावन 8 तारखे पर्यंत 7 तारखेर आनी 8 तारखे शनवारा आनी आयतारा सांत थॉमस आपोस्तलाची फिरगज निर्कण हांगासरी रेतेर आसा ती रेतेरी चड आनी चड समिया जेजू तुज्या आशिर्वादान भर म्हणून आमी मागता काकूत कर आमची समिया जेजू काकूत कर काकूत कर आमची समिया जेजू काकूत कर आमची काकूत कर आमची
या जेजू ताकूद कर आमची. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तांचे कशे विशेष तरान आमी मागणें बसयता. फ्रीडा नाझरेथ कॅनडा. हेनरी डिसोजा 80th बर्थडे अंधेरी मुंबय. तशेंच देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता मिस्टर आनी मिसेस विन्सेंट आनी Karaim or Carmen D'Souza. Thanksgiving for their lives, their love and their blessings they brought to their family. For many blessings received through the intercession of Mother Mary, Gracie Clifford D'Souza Mia, Mark Pinto Bichi, Orson Vegas Kulur. For the safe journey from UK, Glanny Moniz Nakre. For all the blessings, YC Lavina Saldana. For the birthday of Molly Premila Pinto Derebail. Thanksgiving for the normal medical report and for peace in the family, Suzanne Rita D'Souza. For all the favors received by Suzanne Rita D'Souza and Kutum, Suzanne Rita D'Souza. आणि तशी मरणांतिक पिड्यान ते देवान निवारलेल्या पासून सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासून दैवी कलर मंदिराच्या आराधना आणि मिसाच्या बलिदानांत द्वारे घरांत शांती समाधान मेळलेल्या पासून घरांत शांती आयल्या समाधान आयला चड आनी चड आशिर्वादां बेसांव आयल्या जिवीत बरेंपण जालां जिवितांत जायतें बरेंपण जालां देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात घर जागो इकूंक आसलो वेळार इकूंक बरो गिरायक मेळ्ळ्या पासून आनी एक नवें फ्लॅट जायचें आसलें तांणी चिंतल्याचें की चड बरें फ्लॅट उण्या आदारीर पळय उण्या मोलार तें मेळ्ळेल्या पासून परगांव वचूं साध्य जाल्ल्या पासून तें चिंतनांतल्या बरी पर्मनंट विजा मेळ्ळेल्या पासून पर्मनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळेल्या पासून आनी एक बरें काम मेळ्ळेल्या पासून कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासून वय पयशे रीण फारीक करूंक आसलें देवानच ते बरें वांटो दाखयल्ल्या पासून रीण सगळें फारीक जाल्या उपरांत मतीक विशेष शांती समाधान मेळ्ळां घरा लागीं झगडें आसलें शेजाऱ्यान सांगता तें झगडें इत्यार्थ जावन शेजाऱ्या मदें माया मोगान एकवट आयिल्ल्या पासून समुदायान शांती समाधान आयिल्ल्या पासून घरा वचूंक वाट नासली रस्तो नासलो दैवी कलर रितीन मंदिरा वचून रेतेर केल्या उपरांत वाट सारकी जाल्ल्या पासून एक रस्तो जाल्ल्या पासून घरांत आनी तशेंच भाड्याक घरां बांदलीं थंयसर वायटाची खोटेपणीची जायती सकत आसली आनी दुश्ट सकत आसली ही सगळी दैवी कलर मंदिराचे मीठ आनी उदक बेंजार केलें होन घालून त्या जाग्यार मागणें केल्या उपरांत ह्या जाग्यांनी येवन मागणें केल्या उपरांत त्या जाग्यार उजवाड आयला परसड आयला आतां थंयसर बरें रावोंक बरें टेनंट्स भाड्याक रावोंक आयल्यात आनी बिझनेस बरें जाल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात बरी सेरी जाल्ल्या पासून आनी भुरग्यांचे देणें लाभलेल्या पासून मागले उपकार मेळिल्ल्या पासून आमी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवया अर्घ आनी होकळाप तुका सुमया जेजू आतां आमी विविध तेसां पासून मागया मागोंक आमकां उलो दिला मागोंक आमकां उलो दिला तांची पिडा गुण जावच्या पासून आस्पत्रेंत आसल्या मोगाच्या मनशान वेळार घरा येवच्या पासून बोर्ड एग्जाम रावच्या भुरग्यां पासून 12th आनी तशेंच 10वी एग्जाम आनी सेमिस्टर एग्जाम बरयतल्या पासून मेडिकल MBBS शिकचे एकल्याक शिकोवंक जाय ते कस जाता ताका शिकोवंक विशेष उमेद येवच्या पासून ताचें निरासपण डिप्रेशन पयस वयच्या पासून आनी तशेंच सोरो तशें आमाल पिवण्याचें एडिक्शन आसा तांतले देवा निवारच्या पासून मागोंक उलो दिला आलियोना फेरावो आनी जियोना डिसोजा फॉर द 12th बोर्ड एग्जाम रिटा डिमेलो कुर्ला हेच्या विशेष ते सांग पासून वायलेट मेंडीस फॉर द वेल बिईंग ऑफ द फॅमिली सिंगापूर मागोंक उलो दिला आनी सर्जरी जावची आसा बऱ्या तरान जावच्या पासून एपेंडिसायटीस चड जाला आनी फुटोन इन्फेक्शन जाला पोटांत तेजी सर्जरी जावची आसा ती बऱ्या तरान जावच्या पासून फायब्रॉइड्स PCOD आनी रक्तस्रावाचे समस्ये गुण जावचे पासून बरी सैरीक जावचे पासून घराचें काम वेळार पंता पावचे पासून रीण पास जावचे पासून बँकांतावन परमनंट विजा मेळच्या पासून आनी न्यूझिलंडांतावन पाटींग घरा पॉयंट करचे आसात ते सुरक्षीत पॉयंट जावचे पासून म्हाका उलो दिला आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगड्यां पासून आमी मागया soul of John D'Souza on his 24th death anniversary Amboli Andheri पुलकंत असल्या सर आत्म्या उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब मँगलोरू देवादीन जेसिंता डिसोजा काटीपडा मार्गरेट रोड्रिगस बचपे बेंजामिन आनी फ्लोरिन डिसोजा पुत्तूरू मन्समाइन मास जेकब डिसोजा SN पिंटो बेलतंगडी नतालिया रोच पुलकंत आत्म्या उडास करता प्रिसिल्ला पीटर बर्जोही जोसेफ केटिंगियन कुवेट Antoinette Joseph Ketingian Kuwait, John Alphonse Coutinho Kinnigodi, Henry D'Souza,
विल्फ्रेड फर्नांडीस 6th डेथ एनिवर्सरी. डॅफ्नी रोड्रिगस, वाल्टर तावरो कुटुंबात मरण पावल्यान सुडास करता. वैसी लव्हिना सल्डाना, हेनरी आणि कार्मिन फर्नांडीस, लॉरेटा लॉर्डेन अजमेर, जॉन सल्डाना मुंबई कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तन सुडास करता. सुसान रिटा डिसोजा ससनास विषय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस पावट तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. आमी दिंबेर पडया, नमस्कार करया. बोपोय सक्रामेंतल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी चडया. चड आनी चड स्तुती, मान आनी महिमा तुमकां तुमच्या वैयक्तीक जिवितांत, कुटुंबांत आनी समाजांत तोच सुसमी जेजू तुमकां फोव करून दी. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रोजलीन मेरी डिसोजा. हांव मंजुरतान आयल्या. हांव पयल्यान देवाक अर्गां दिता. ह्या रेतीरेक येवंक म्हाका फोव केल्ल्या खातीर कितलेशे जाणांक मौन आसलें पूण थोड्या कारणान ती येवंक जावना. म्हजेच नेबर्स आसात, तांणी काल एक मिसावनी वचूंक म्हणून सांगून येवनात ती. मागीर म्हाका म्हज्या घोवाकान येवंक जाय आसलें, कित्याक म्हळ्यार देवान म्हजें तें मस्त वर्तीं कामां केल्यांत. आमचे अपरूपात जोडी मनी येतं कोण हांवें देवाक मस्त अर्गां दिवचें आनी ताका भलायकी बरी ना, तशें जाल्यार आनी येवंक जावना. मागीर हांव चिंतलें आतां येवन वेचें जाल्यार म्हाका मस्त कश्ट येवचें वेचें मस्त टायम लागता म्हणून. आनी ताका न्हांवंक उदक दिवंक सकाळीं तो विगी उठान आनी सांजेर हांव पावताना मागीर सांजेर नायना म्हणटा. देखून खालें करचें म्हणून समजनातलें. कंटिन्यू करूंक जाय म्हाका 3 दीस. देवान एक व्हडलें आजाप केलें ताका. कालच्या दिसा विगी उठयला सोरार कारण दिवन आनी म्हाका आंगाक उदक घालीजे म्हणलो. सकाळीं विगीन 6:15 उदकान न्हांवन आनी पुरा कामां जावन म्हाका येवंक देवान फोव केल्याक देवाक हांव अर्गां दिता. एक आजापूत म्हणाजें कित्याक म्हळ्यार तो केदाळी विगी उठाना. मागीर आंगात रायला पण हांव देवातान कितले पयस आसा आनी कितले सुकल्या तें पुरा म्हाका मतीक आयलें. एक पाटी पयले रेतीर जावन देवान म्हाका पाटी आपोवन हाडल्या उपरांत हांवें सुमार मागण्यांनी कर्ण देवसराक बायंड करचें पुरा शिकल्लें हांव. पूण आतां करना ह्या दिसांनी. तें पोर बाया कडेन सिस्टरीन सांगिल्ल्या वेळार म्हाका न्हीद जावना. म्हाका बगलें हांव कितलें पयस आसा तें म्हणलें जाल्यार हर एका घडी कितले ताळण्यो येतात. हर एका ताळण्याक हांवें जैतोर येत न्ही तें ल्हानशें एक मागणें ल्हानशें एक उतार सांगून पवित्र आत्म्याक आपोवन देवसराच्या सर सक्तेंक बायंड कर जेजूच्या पांय तळा उडोवन मस्तन ताका पवित्र आत्म्यान म्हाका जेजूच्या पवित्र रक्तान धुवन पवित्र आत्म्यान बरोवंक एक ल्हानशें मागणें हांवें डेली कितले गरजेक खंयच्या गरजेक केल्यार देव म्हाका पवित्र आत्म्यान भरता म्हणलें म्हाका रियलायज जालें. आनी हांवें मागणें करूंक तें सुकलाक सॉरी जेजू. अर्गां जेजू. गीत नंबर 56. सर्वेस पोरा आमच्या मोगळ रस्तारा, काकुळदारा आमच्या मोगळ पोसतारा, नीतीदारा आमच्या वडमून सुबदारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. क्रिस्ता कोडीन दी तूं आमकां जेवण, लाभय दयेन आमकां दैवीक पोशण, आत्मीक गाठाय जोडून भुजवार तुजो देखून चलतां जिणे पया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताती अधिक मोगाचे न्हू. आमी कारिस्माच्या दिसांनी विशेष तरांचे मागण्याचें जिवीत आमी जियेता. ह्या आमच्या सगळ्या जिवितांतच आमी क्रिस्तांव रोली रेग्रो
आनी सुवार्थेचे वाटेन आमी चलता हाच्या सर्वांचो शेवट कितें, उद्देश कितें, या तो पर्पस कितें, एकच पर्पस मोगाचें एकच उद्देश जावन आसा, तो जावन आसा आयच्या पयल्या वाचपान सर्वेस्पर देव आमकां उगडाप करता. द्वितीय बुकान 20 आनी 6 अध्यायान, तुमी म्हजी खाशा परजा जातल्यात. यू विल बी माय ओन पीपल, प्रेशियस टू मी अँड माय बिलवेड वन्स. मोगाचें देवान वापरचो शब्द जावन आसा, यू विल बी माय सेगुल्ला. तुमी म्हाका भोव मोलादीक, तुमी म्हाका भोव म्हज्या काळजां लागशिल्लीं जातल्यात. मोगाचें खरेंच म्हज्या दिसांनी आमी उपवास, प्राचीत, मागणें, पवित्र वाचप ह्या दान करचें, म्हळ्यार आमी देवाच्या काळजाक लागशिल्ले जावचें आनी देवाक मोलादीक जावचें. मोगाचें देव तेंच आशेता. हीच समयाच्या काळजाचो अत्रेक दान आनी बूक जावन आसा. देखून एक घडीभर मोगाचें आमी दोळे धांपया आनी आमी समयाक म्हणया, समया तुंय म्हाका भोव मोलादीक, म्हाका मोगाचो, म्हजो खाशा इश्ट तुंय म्हजो सेगुल्ला. मोगाळा जेजू, आमकां तूं तुजो कन्न घेवंक आशेताय, पण सबार पोटी आमी तुजे जावन जियेनांतल्या बसत पुरपुरोन वा नाकुशेन भावार्थाचे कायदे आमी पाळिल्ल्या बसत आनी आमचे सदांचे मागणें रोजार करूंक, पवित्र पुस्तक वाचूंक, उपवास करूंक, प्राचीत करूंक, दान करूंक आमी आळशी जाल्ल्या बसत आमी बक्षांनी मागता. सोमया काकूत आमची कर, सोमया जेजू तुवें आमचो मोग केलोय, मात न्ही आमच्या बसत तुजे इश्टां बसत तुवें कुर्सा तुजो जीव सयत दिलोय, तुज्या आमोलेक रगत सयत तुवें व्हरयली. त्या आमोलेक रगतान न्हांवन शुद्ध परिशुद्ध जावन तुजे काश परज जावन आमी जियेनांतल्या बसत आमी बक्षांनी मागता. क्रिस्ता काकूत कर, समया जेजू तुवें तुजो पवित्र आत्मो धाडलाय, त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी फळान आमी देवसराक आड रावोंक आनी तुका लागीं सरोंक आनी देवा बापाची खरी महिमेची भुरगीं जावंक तुवें आमकां आपणे दिलाय. पूण तुजो आधार, तुजी कृपा, तुवें दिवची ती पवित्र आत्म्याची मजत आमी आपणाची कन्न घेतिनातल्या बसत आमी बक्षांनी मागता. सोमया काकूत आमची कर, सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. ससनाच्या बापा, आमची काळजां बदलून आमकां तुजेशी ओडून घे. तुजें राज्य आनी तुजें नितीवंतपण सोदून प्रिती मोगाच्या कारणांनी तुजी खरी भक्ती करूंक आमकां आधार दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता, सासनाच्या सासना. आमेन. द्वितीय पुस्तकांतले वाचप. त्यावेळी मोइजे लोकां लागीं उलोवन म्हणालो, आयच्या दिसा सरस्पर तुजो देव हे कायदे आनी नियम पळोवंक तुका फरमायता. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुवें ते सत्रायेन पळोवंक जाय. तुवें आज सरस्परा विशीं अशें परगट सांगलाय, तो तुजो देव जातलो आनी तूं ताच्या वाटांनी चलतलोय. ताचे आदेश, ताचे उपदेश आनी ताचे नियम पाळतलोय आनी ताचे उतर आयकतलोय. आनी सरस्परान आज तुजे विशीं अशें परगट सांगलां, ताणें फरमायल्या प्रमाणे तूं ताची खाशा परजा जातलोय आनी तुवें ताचे सर उपदेश पाळोवंक जाय. तेन्ना तो तुका आपणे रचिल्ल्या स राष्ट्रां परस चड स्तुती, किर्ती आनी महिमा दिवन वयर उबारतलो. आनी तूं सरस्परा तुज्या देवाक ताणें फरमायल्ल्या प्रमाणे एक पवित्र परजा जातलोय. देवाचे उतर हे देवाचे वडपकार. श्लोक. सोम्याचे उपदेश पाळतात ती भागी, सोम्याचे उपदेश पाळतात ती भागी. कथावीण जिणेन सरस्पराची धर्मशास्त्र पाळतात ती भागी. तांची नियमां विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती सुभागी. श्लोक. सोम्याचे उपदेश पाळतात ती भागी. तुजे कायदे आमी सत्रायेन पाळोवंक जाय म्हूण तुवें ते परगट केले आहे. तुजे कुशेक पाळो दिवन म्हजे पांय, म्हजे साल सदांच तीर आसूं. श्लोक. सोम्याचे उपदेश पाळतात ती भागी. तुज्या नितीवन नियमाची मायेत जोडटा आसतना खऱ्या काळजान तुका हांव दिनो आसतलो. तुज्यो आज्ञा पळोवंक म्हजी खुशी म्हाका केदींच साणी नाका.
श्लोक समयाचे उपादेश पाळतात ती बघे उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. पळया आईन वेळ होसतो सोडवणस दीस होसतो. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. सामा तेव्हा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. जेजू लोकां जम्या लागीं म्हणालो अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां. तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर. पूण हांव तुमकां सांगतां तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्यां पासत मागा. अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. आनी आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर आनी खोट्यांचेरय उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वता. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करशात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हण तुमी चिंतात. तितलें सुंकाकारी करतात न्हय. तुमच्या भावाक मात्र तुमी सलाम करता जाल्यार हेरां प्रास कितें वर्ती म्हण तुमी केल्ल्या बरी जालें. अनभवर्ती लेगून तितलें करतात न्हय. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशी तुमी जायचे सर्व बरी. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ वार्ता वाचून बगसून पातका आमची वाडोवंक आवडटा आमचो. आमच्या समया जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाचें न्हू. आयचो संदेश कितलो अपूर्व असो. सर्वेस्पर देव म्हणटा तुमी म्हाका खाशा परजा जातल्यात. यू वील बी माय सेगुल्ला. तुमी म्हजें काळीज जायचे. देवाक एक आशा मोगाचें न्हू. हांवें आनी तुवें हय संवसारी जिवीत अखेर जतच सासणाच्या जिविता उतरोन वचचे थंयसर देवा बापाची खाशा मनशां सेगुल्ला ताजें काळीज जावन ताज्या मोगान ताज्या सांगाता आमी जियेचय. तो आमचो सेगुल्ला जाता आसतना आमी ताची सेगुल्ला जावन व्हडा मोगान एकवटान जियेचय. देवा थंय मोगान एकवटान जियेचय जाल्यार मोगाचें न्हू. आमी सोर बरीं जायचें म्हणून आमकां समी जेजू आयच्या वांजेलान मातेवाचो वांजेल अध्याय 6:40-8 आमकां सांगता. सोर आमी बरीं जावची म्हळ्यार कितें. पोरण्या तेस्तामेंतान मोइशे मारिफात मोगाचें देवान आमकां उपादेश दिता आसतना ताणें म्हणलें जावन आसा वय तुज्या पेल्याचो तूं मोग कर. मोगाचें न्हू. तुज्या पेल्याचो मोग कर म्हणून मात सांगलें. पूण फारिसेवांनी शास्त्र्यांनी कितें केलें तांणी हो उपादेश इल्लो कुडशिलो आनी बदलिलो. तांणी म्हळें पेल्याचो मोग कर आनी दुस्मानाचो द्वेश कर. सर्वेस्पर देव तरी मोगाचें न्हू. आमकां ताची भुरगीं तान स्विकार करता आसतना आमकां कोणूच दुस्मान आसूंक नजो. कोणूच आमचो न्हय म्हणलो आसूं नजो. पेलो म्हळ्यार आमचोच जायचे. सगळ्यांचो आमी मोग करीचय. पूण त्या फारिसेवांनी म्हळें दुस्मानाचो तुमी द्वेश करा. पूण जेजू म्हणटा आमकां दुस्मान म्हणलें आसूंकूच नजो. दुस्मानाचो मोग करीचय. तांच्या खातीर मागासय. तांच्या गरजांनी आमी पावसय. तांच्या सांगाता माया मोगान एकवटान जियेचय. तांकां कितेंय कश्ट जाल्यार तांकां आमी आदार दिसय. अशें आमी सर्गींच्या देवापाची भुरगीं आमी जातल्या मोगाच्या. ह्या संवसारांत देवसराच्या सैतानाच्या प्रभावा खाली येवन आमी झगडटा मोगाच्या न्हू. भाव आनी भयणी झगडटात. घोव आनी बायल झगडटात. आवय बापूय आनी भुरगीं झगडटात. शेजारचीं झगडटात. राष्ट्रां झगडटात. भारत आनी पाकिस्तान, चायना आनी भारत, उत्तर कोरिया आनी साऊथ कोरिया, रशिया आनी युक्रेन, पॅलेस्तीन आनी इस्रायल, आतां ह्या दिसांनी अमेरिका आनी इराण. मोगाचें न्हू आमकां झगडें करयता देवसार सैतान. पूण मोगाचें न्हू आमी हाचेर जैत वरीचय. आमी देवाची मोगाळ भुरगीं जायचय. जशें आमचो सर्गेचो देव बाब सर बरीं आमी आयजय मोगाचें न्हू सर बरीं. आमचें जिवीत सर्गार आटापून आसा. तेंच आमचें सासणीक जिवीत आमी सर्गींचे नागरीक देखून मोगाचें ह्या संवसारांत आसतना राग हगें द्वेश जिद्द सगळें सोण सोडया. माया मोगान आमी जियेवया. आमचे ह्या संवसारांचें जिवीत मोगाचें केवल 4 दिसांचें. उपरांत सासणा देवा सवय आमी जियोंक आसा. ताचो सेगुल्ला जावन ताची मोलादीक वय भुरगीं जावन जियोंक आसा. देखून मोगाचें न्हू ह्या भोव पवित्र येवकरिस्त वेळार
उंड्या आनी वायना सगळें आमकां समी समया भेटोवन दिवया. समी जेजू आमकां संपूर्णपणान रुपांतर करून दी. आमकां चड आनी चड मोगाची भोगसण्याची हर एक तराचे राग द्वेश हगे जिद्द सोडलेले तसली जावन आमकां परिवर्तन करून दी. अशें ह्या प्राचिताच्या काळार आमी करची दणवण आनी प्राचीत आनी उपवास आमकां जेजूच्याच पुनर्जिवांत आनंत भागीदार करून दी. आमेन. गीत नंबर C8 C8. कानी कडून सोम्या आमी वेदीसशी जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता कोबा उंडो दाका सोरो गुरतामच्या कष्टवावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धन्या पवित कर वावरामसो कानी काडून सोम्या आमी वेदीसशी जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता. भावा भयणीन आमी भेटोवनशे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवय सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तांचें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमे आमच्या नक्की पयस जादवा सर्वेस पवन म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमच्या जिणयेची भक्ती तुका मानवच्याक ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या पुता जेजूक आमी एकवटोन ताच्या जिविता सारकें आमचें नवें जिवीत जावं दी म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. सगळें आसो. तुमची आमची काळजां आमी उंच उबारुया. तिसरो थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपवास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दामून दवरतल्या अशें आमच्या मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. गरजेवंतांक आदार दिवन चडवण्याच्या परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस पोतून सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूण सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच सुपवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परेन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचे मगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया जेजू मेलो
जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत सवंड आणि सडवणची कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकामेकाच्या मोगांत सेवेंत आणि बक्षण्यात थीर दवर म्हण आमी नम्रतेन मागता. अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो तो उगडास कर. लिओ आमच्या भगवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आणि समेस्त या जागी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची कौतुक कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव मरिये देवाचे माये संगाती, भगवंत जोजेचीचो पती, भगवंत धर्मदूत आनी स्वर्ग आनी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फेर्नांडमेट्स, ह्या स्विडीचे ते मारतीर सांता भक्ता सांगाता सासनाच्या चुकां ती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोन ताणें शिकयलें तें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांत ते सदांच आमकां निवार आनी आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठय. त्याला जोडकी पदवी आणि महिमा तुझी सस्तांच्या सस्ता. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां हर एकल्यांक वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत सेसमारा एकामेका बगसून दुस्मानाचो मोग कर, माया मोगान एकवटान जिवंक फावो कर. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे समें आसूं. व्हडा संतोषान आनी उल्हासान शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां. पीस बी विथ यू. शालोम. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समया तुवें देवचे म्हाका फावना पूण देवत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूंक. आमेन. मोगा शांती सागरा आमच्या दयाळ सडवंदारा, जेजू आमच्या पोसणारा, लाभ जीवी जीवदातारा. कितली मोवाळ काकू तुझी, असीम दयाळाय सर्गीची, दैविक आनंदा दुष्करची, पवित्र जीनी आमची. मोगाळ शांती सागरा आमच्या दयाळ सडवंदारा, जेजू आमच्या पोसणारा, लाभ जीवी जीवदातारा.
मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोवपळी सक्रामेंतांत सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय हजर आसाय जसो सर्गीचो बाप बरो बाप बरो तशें तुंय बरो जावन आसाय बरो जावन आसाय तुज्या एकवटांत कोटांत म्हाकाय म्हाकाय म्हज्या सर्गींच्या बापा बरी बापा बरी सोर बरो जावंक बरो जावंक म्हाका तुजी कृपा दी कृपा तुज्या अमोलीक रक्तान रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर कर. तुज्या कुर्साच्या कश्टांतय कश्टांतय म्हाका तूं घट कर कर. तुज्या पुनर्जिवानपणांत पुनर्जिवानपणांत म्हाका तूं भागीदार कर कर. अर्गां तुका जेजू तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू तुका जेजू. जय जय तुका जेजू तुका जेजू प्रार्थोया सर्वेस्पर आमच्या देवा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान तुजें उतर आयकून सर्गींची शिकवण तुवें आमकां दिल्याय अशें आमच्या सर्गींच्या बापा बरी सर बरें जावंक तूं आमकां कृपा दिवच्या आमच्या काळजांत आयलाय तर सदांच जेजूच्या एकवटान सर्गींच्या बापा तुज्या बरी आमी सर बरीं जावंक आमकां फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर्व पोतवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार भोवमोगाच्या उगडासो रात शनिवाराचो दीस सकाळीं सांगाता मेळोन दैवी कलो रेती मंदिरां येवंक आसा सकाळीं 9 वरार ह्या रेतेरीची सुरवात जाल्यार दनपरां 3 वरां पर्यंत आसतली 3 वरां उपरांत पाद्र्यापांक वैयक्तीक तरान मेळोन समालोचन करूंक की तुमकां अवकाश आसा भुरग्यांक हाडल्यार विशेश जावन बोर्ड एग्जाम बरोवनची भुरगीं या परिक्षा बरोवनची भुरगीं तुमकां विशेश वांजल रजारांनी विशेश मागणें आसतलें वय सकाळीं 9 वरार तावनूच अर्गां होगळाप आसतलो हांवूच त्या कणच्या रेतरीच्या अर्गां होगळापाचें मुखेलपण घेतलो तुमकां समजता मोगाचें आनी मानाचें आपोवणें मन गीत नंबर 10 परत कर म्हाका सांबाळता अनवरांत आसतानी वार्ता पडलेल्या वेळार उठयता बरोबसो म्हजो घट करता अचल हांव सर्वेस्परा म्हज्या बरोबशा कित्याक तूं भोवका कुळदा नितळ जावं कावला लेता तुज्या मैपासा आतां कर म्हाका नितळ मोगाळ पुता सोबें हांव कर मोरी आशीर्वादी भगवान पुस्तकाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दिसपणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन पवित्र आत्म्याची फिरगस संपेगे हांगासर दैवी कोलो रेती मंदिरा तर्फेन विशेष रेतेर आसा फेब्रुवारीच्या 20 आनी 6 20 आनी 7 20 आनी 8 आनी मार्चाच्या 1 तारखेर म्हणजे ही रेतेर सदांय सांजेर 4 वरां तावन 7 वरां पर्यंत आसा एवरी इवनिंग फ्रॉम 4 PM to 7 PM on Thursday, Friday and Saturday. On Sunday, this retreat will be in the morning, that is 9 AM till 12:30 PM. सकाळी 9 वरां तावन 12:30 वरां पर्यंत मार्चाची 1 तारखेर आयतार आसतली अशें पवित्र आत्म्याची फिरगज संपिगे हांगासर देवाच्या कृपेचो विशेष शिवर देवान येतलो सगळ्या तुमच्या काळजान सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी पाटी परतून येया जोएल प्रवादी अध्याय 2 ओळ 12 प्रॉफिट जोएल चॅप्टर 2 वर्स 12 भोवमोगाच्या नो प्राच्यताच्या काळार सर्वेस्पर देव होडा मोगान आनी होडा मोवाळेन म्हाका तुका ताचेशी परतून आपयता ह्या प्राचीन काळाची विशेष रेतेर जावची आसा दैवी कोलो रेतेर मंदिरा तर्फेन सेंट अँटनीज चर्च मोडगिरे फिरगसच्या लोकांक आनी भोंवतणीच्या सर फिरगसकारांक एक वर्तो अवकाश फेब्रुवारीच्या 20 आनी 8 तारखेर सांजेर 5 वरां तावन 8 वरां पर्यंत ही रेतेर आसतली ऑन 28th of February in the evenings this retreat will be from 5 PM to 8 PM and on 1st of March आयताराच्या दिसा मार्चाच्या 1 तारखेर सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत ही रेतेर आसतली
What a great golden opportunity for us to come back to the Lord with all our hearts and receive all the blessings.